दीपश्री जयनगर नायक आमच्याने बिचोली मेणपुरे तालुका मेणपुरे पोस्ट कितें जालें ही सांग. आमकां हांगा आतां वर्स जालें एकटा कॅम्प आसताली तेन्ना कालच्यान आमकां येवन उठयली हांगा आनी काल आमी येपार घेतलो तो कितें करपाचें आयज ते बसोकच नाका म्हणटाले आयज तरी बसता म्हटल्यारय नाका म्हणटा सोमार हांवें डायरेक्ट मेळा म्हणून कोणी सांगितलं हे म्युन्सिपाल्टीचे कोण ते नाव कितें म्युन्सिपाल्टीचे लोक आयिल्ले काल येयले आयज बसून आयज ते साहेबाक थंय गेले तो म्हणपाक लागलो सोमारा तुमी वयर वचा तरी पूण आमी आयजच गेली वयर थंय एक साहेब तो आसलो तेणी सांगले सोमारात तुमकां बसूंक मेळटलें हांगा नाका आता तुमकां पयलीं सांगलेलें हांगा बसो बी नाका म्हणून काय ऑन द स्पॉट येवन सांगलें. आमी तशीच गेल्ली आतां एका वर्सा पयलीं गेल्ली आमी थंय तेन्ना ती मॅडम आसली तेन्ना आमकां सांगली ती ना तुमी आतां बसताली न्हू तशीच बसा मागीर पळोवया अशें म्हटलेलें थंयच्यान आमी बसतालीच पूण पयर काल येयले आनी ते मागीर लागले हय अचानकच सांगले आमी काल सकाळ येपार घेतलो तो कितें आतां करपाची काल काय खपोंक ना न्हू जाल्यार कितें करतली ते येपार आमी आयज बसोंक दिया म्हटल्यार नाका म्हणपाक लागले. तुम्ही सगळी खंयची सगळी खंयचे खंयचे आहा गोंयाचीच आहा आनी खंयच्या भायले भायले गांवांची आसा लोक आमचे घेतात सदीच घेता आतां 50 आसा पयलीं 20 घेताली. पण कारण कितें म्हणलं बसो नाका हेचें कारण कितें वर्स जालें हांगा बसपाक म्हाका कोणाचो आदार ना आमकां दीस पडटा येवन हांगा पोट भरूंक जाय मागीर आतां बसूंक दिना न्हू कितें करपाचें काल सकाळीं आमकां सांगलेलें तेंच्यांनी पूण आमी काल सकाळीं येपार घेतलो न्हू शुक्रार न्हू काल बसोवपूय सारकें मेळोंक ना आनी गिरायकूय सारकें सांगलें मागीर कितें करतलें म्हणून आमी आतां परतो तो येपार घेवन आयज गेलो 4 दीस म्हटल्यार हो येपार आमचो उरचो ना तांबडी भाजी आसा मुळे आसा आनी कितें भेंडे आसा कितें कितें आसा सुको येपार आमी लायना पावसाक लागून बंद दवरला. न्हू पूण कित्याक बसूंक नाका म्हणून सांगला तशें विचारलें तें काय सांगूंक ना तुम्ही विचारूंक ना तांकां काल विचारलें पण आमकां सांगेना सांगेना. कचरो पळय आमीच उडयना आमी पत्यांनी भरूंक येता खंयचे खंयचे लोक पळय येवन भायली भायली बसता पळय पणस घेयता आनी पणसाचो मस्सो खूब जालो खूब जाणां खंयची खंयची येवन बसतालीं तर सगळो लोक हांगा कचरो उडयतालीं आमचो असो ना हे माणकाराचो त्या माणकाराचोय कचरो आसा आमचो ह्या सगळ्या लोकांचो हो कचरो आनी डेली खंयचे पडटा आयज भरूंक ना तर 4 दीस उरलो काय मागीर त्या कचऱ्याचो घाण वास मारता न्हू तुमकांच सांगलें फक्त आम्ही कितें खावपाक दोनी पान रोडा म्हाका जायना केलेले सामान बापडे म्हाका उपकार करता म्हणून आमी चालयता कितें तर हांव कितें खावं सांग पळया एकदम इतले करून सिने आमी कितें खावपाचें तांकां कितें मेळटा तें आमी खाता थोडे रेन काडले तांकां फारीक करता. कितले वर्स जाले तुमी बसता म्हाका 4 वर्सां जालीं. आनी कितें वेपार कितें हाडटा भाजी पाला हेच आनी आमी व्हडले काय आनी म्हणजे तुमी स्वता रोयता तेच हाडटात ना आमी अशी इकली घेता आनी खाता आनी देता लोकांक हेंगा बाजारांत. तू डेली बाजार करता का फक्त शुक्रारचो? डेली बाजार आमचा. नाव कितें म्हटलें? माझे नाव सिंधू बसले माझे दोन्ही पान रोड पळय जाय जाल्यार डॉक्युमेंट दाखयता तुमकां माझे कोणच ना फाटी फुडें भुरगीं आसा म्हणजे आपल्या संवसाराचे हात ते आपले भुरग्या बाळाक पळयतलो काय म्हणटा पळयतलो. आता तुम्ही सुपरवायझर त्याच्या कडेन गेले तेणें कितें सांगलें तुमकां तेणे सांगितलं वयर वसाहत लावूं नाका. वयर वचपाचो आयज शेनवार कितें सांगलां आमी येपार सकाळी घेतले येयले खूब येता आनी कितें करता पूण कित्याक लागून बसनाका म्हणून हें काय सांगून सांगून आमकां तेच सांगून कितली जाणां भेटून तुमी आमी सो आता तुम्ही माल हाडला का घरा हाडला सकाळी आमी येताना हाडला माल पूण
तांकां सांगलें आमी आतां हाडला पळय तो घेवन बसता मागीर समोरच्यान मागीर आमी हांगा येता आनी मागीर तुमी कितें सांगता तें आमी करता पूण तें नाका म्हणपाक लागलो आनी आमी कितें करपाचें आमची भुरगीं शिकतात आतां शिक्षणाक कितलो पयसो जाय तुमी जाणा घोव बायलां तर कामाक ना जाल्यार त्या भुरग्यांचें शिक्षण कशें करपाचें दिसाचे दिसा तांकां पयशे जाय आमी आपले भाजी विकून आमचे पोट भरपाक भुरग्यांक पयशे मेळटा भुरगीं शिकल्या नंतर तेंचो भुरगो फुडें खंय जातलो आनी गव्हर्मेंटूच जर असो करपाक लागलो जाल्यार आमी कशें शिकपाचें आमचें जाल्यार तुमी आतां आमचे मातशें तेंकां आतां करा आनी कोणाक येतले व्हडले जागे दिले तेंचे तुमकां त्रास जायना तुमकांच त्रास जाता एका कडेन कुठलो जागो आहा फक्त तुम्ही भाजी विकता तेंकाच काढलं काढले आणि आम्ही काय केलं फ्रूट वाल्यांक बीन तुम्ही दुसरीकडे जागा द्या आम्ही तिला बसता सगळं भाजीपालो घेऊन सगळं दुसरी पाटी नजून थंय बसता भाजी घेवन बसता थंय कळ्ळें तुका भाजी घेवन वयचें पडटलें सामान घेवन सगळें तुमी थंय वचा कळ्ळें न्हू जाल्यार तुमकां उगी रावपाक ना उगी रावतले तुमकां अशें थंय करतलें कळ्ळें तुमी आतां पळय ह्या बारीक लोक गोंयचो लोक एक 200-300 रुपयाचें सामान 200-300 रुपयाचें सामान विकता आणि तांकां 100-200 रुपया म्हणजे कितें 500 रुपयाचे विकता 100चे कितें तरी तितली आता तांकां थोडे म्हाका दिसता मेडिकल हे जावता तेंचे थोडे आनी कितें पावसाचे दीस आसा कळ्ळें हे पळोवचें ना आतां म्हाका सांग रस्त्यार तुमी सगळ्यांक वचून पयशात सगळे भायले जाण फ्रूट आनी माती बाती कवर घेवन बसल्यात ही आमची एक 20-30 जाणांचे लोक ते म्हापशान बसता आनी बरे हायजेनीक म्हणटा तशें आनी बरें पौश्टीक म्हणटा तशें आमकां भाजी दिता जे आमी प्रत्येक लोक आतां प्रमोट करता तांकां तुमी उठयता म्हणजे म्हाका काय कळना तुमकां व्हडल्यांक हात घालूंक जायना म्हणून बारीक कोण लोकांक तांकां त्रास दिता हो स्टंट आहा हो तांकां आतां उठोवपाचें सोमारा जर बंद जाता तांकां धमकी म्हणजे सोमारा बंद जाता जाल्यार तुमकां तांकां सोमारा हाडून बसयता तांकां बसयले उपरांत बाकीचे आमचे बावडे तांकां उठोवंक शकना न्हू तांकां बसयतले थंयसर आनी दाखयतले बाजार चालू आसा म्हणून खंयचे तरी आपले व्हिडिओ घेवन येतले आनी सांगतले म्हापसा बाजार चालू आहा कारण 8 येता ते कळ्ळें मात तुमकां हांव सांगता की तुमकां जर सोमारा बसोवंक दिव ना दिवं कळ्ळें म्हापसा मार्केट बंद आहा जाल्यार तुमी बसचे न्हू म्हाज्या पांयार पडटा तुमची जी कितली भाजी आसा पळय त्या दिसाची आमी घेतात कळ्ळें पयशे विकते घेवना फ्री दिनाका कळ्ळें तें तुमचें गिरायक आनी जर तुमकां बाजार वाचूं ना आसूं तुमकां जर उठयलें सोमारा दीस डायरेक्ट आमी म्युन्सिपाल्टीनी आनी थंय उरून आमी येता हांव येता स्पेशल हां फाल्यां सकाळी येता ना उपकार आमकां आनी कोणाचो उपकार ना कळ्ळें न्हू सकाळी येता आतां तो उबी ना आतां चीफ ऑफिसराक आमी फोन मारलेलो आनी तो पळोवया मागीर आतां तुमी भरून येले न्हू भरून येले तो सोडपाचो आमचो जाल्यार तुमकां जितलें लुकसाण जाता तें हांव दिता तुमकां आमी तुमच्या फाटीची आमकां फाटीचें बी नाका आमी तुमकां हांगा वोट मागूंक येवंक ना आमी गोंयकारांच्या लोकां वांगडा आतां तुमच्या बारीक आसल्या हितूनसून आसा पण तुमी चिंतूंक जाय की असले जे लोक आसात तांकां फुडें तुमी तेच जाय तुमकां काय दुसरें जाय तुमी आतां व्हडलें सांगतलें तुमकां आश्वासनां खूब येतले फाल्यां तुमी ना म्हटल्यार न्हू तुमकां हाडून थंयसर बरें टेबल सुद्दां दितले च्या सुद्दां दितले त्या इलेक्शन येता म्हणून मागीर काय ना मागीर 90% मेंबर्स आहा पळय हे बीजेपीचे कार्यकर्ते आतां तेच उठल्यात कित्याक आपलेंच काम जायना म्हणटा ते कळ्ळें तुका हे हितून राजकारण एकट्याचें न्हू हे राजकारण ते करतात आनी जे आपले कार्यकर्ते आहा पळय आपल्या तांकां तेंच्यांनी हेचेर उडयल्ले आसा म्हणून तांकां तरी खंय तरी कॅबिनान व्हरतले आनी सांगतले की आयज नाका फाल्यां नाका करया म्हणून आनी जर तेंच्यांनी डिसिजन आपले रिवोक केले जाल्यार लुकसाण हे तेंचें जाल्लें आसा ही जी शॉपां थोडे जाण आतां म्हाका दिसता पयला आमी ती बंद करून ते मिटिंगाक खंय तरी गेल्या तांकां व्हेल्या कळ्ळें तशीच म्हाका दिसता तेंच्यांनी आपलो आवाज म्हणटा पळय तो डेमोक्रेटिकली उठोवपाकूच जाय नाल्यार शिवाय जावचें ना इश्यू आनी म्हापशाचे जे करण आनी काल जी थडार जे हे दिलां म्हापशाकरण मर्चंट म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनान
म्हापसा बाजार बंद आसपाक जाय कळ्ळें. हेका काँग्रेसचो आनी बाकीच्या म्हापशेकारांचो सपोर्ट आसा, पण त्याच बरोबर अशें दिसून येता की हो जो आमदार जो प्रत्येक हेका हे जे म्हापशेकारांचे इश्यूज जावं म्हापशेकारांचे गार्बेजाचे दर म्युन्सिपाल्टीचे इश्यूज कांयच सॉल्व करूंक पावना, इनकॉम्पिटंट आसा. आनी काल तेजो स्टेटमेंट आमी पळयला की तो सांगता की ह्या म्हापसा मार्केटान म्हणटा की राजकारण आहा, राजकारण तूं करता. त्या आमच्या काल एसोसिएशन म्हापशाकारांच्या हांकां घेवन तूं खंय गेलो, तुवें तांकां म्हापशा आपल्या ऑफिसान आपोवंक जालें ना, तुवें म्युन्सिपाल्टीन येवंक जालें, जावं तांच्या म्हापशाकाराचो हांगा सगळ्यां कडेन मिटींग घेवंक जालें. तुवें थोड्यांनी आपयलें खंय तुजें कॅबीन दाखोवपाक, डेप्युटी स्पिकराचें कॅबीन दाखोवपाक खंय आपयलो. ही म्हापशांची उदरगत कळ्ळें. तुका घर आसा, तूं केन्ना हांगा म्हापशा दिसना कळ्ळें. तुजे जे कावन्सिलर आसा ते दुबय भोंवंक वयतात कळ्ळें, बिल्डराचे पयशे घेवन कळ्ळें. म्हाजो आरोप आसा हे जे कावन्सिलर आतां आसात पळय आनी येता ते 6 म्हयन्यांक इलेक्शन जातलें पळय तेन्ना म्हापशाकारांनी तुमकां हेच कावन्सिलर जाय, अशेंच जाय की जे बिल्डरांची लॉबी भरतले आनी म्हापसा तुमकां हे गटार आनी कचरो खावंक दितले कळ्ळें. आनी जो इश्यूज सॅनिटायझेशन जर शॉप इस्टॅब्लिशमेंट जो हेंच्यांनी मार्केट एसोसिएशनान बाब जितेन कळारी मारला आनी तेंच्या पदाधिकारी मारता तांकां आमकां पूर्ण सपोर्ट आहा. हेचो इश्यू फक्त शॉपकीपरांचोच वचना, हे सगळ्यांनी भरता. पण हेच लोक ह्याच आमदाराक परत निवडून हाडटा, हो क्वेश्चन मार्क आसा. आतां म्हाकाय डावट मारता की फाल्यां हे बंद करतले काय ना कळ्ळें. हे आतां डेमोक्रेटिकली कितें बंद करप हे एक उपासूच कसो, कारण तेंचे इन्कम आसा आनी हो एक उपोशणूच अशें धरून म्हाका दिसता म्हापशाकारांनी प्रत्येक जाणांनी एक जावन हो विशय गंभीर धरूंक जाय. कारण हो आमदार काय ना. आतां फाल्यां तुमकां अशें आयकूंक येयलां की सीएमा कडेन खंय तरी व्हरतले आनी मिटींग करतले आनी तांकां खंय तरी गाजर दाखयतले आमी फाल्यां आनी परत कितें सॉल्व करता म्हणून. तो पर्यंत हेंच्या हितून फूट घालून हे राजकारण म्हणटा पळय हेंच्यांनी राजकारण BJPन हे फुटिराचें राजकारण केलां. जर तूं आमदार जर एक बारीकशें एसोसिएशन जर नाजाल्यार खंयसलें मर्चंट एसोसिएशन जर कसलें युनियन जर प्रत्येक हेका हे फुटार फूट घालतात आनी प्रत्येक लोकांक हे डिवायड करून दितात. सो हांव मागता म्हापशाकारांक होच आमदार तुमकां जाय. थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता ही शॉपाय वयतली तुमची बंद करून कळ्ळें. तेन्ना तुमी जागे जातले काय कितें. आयज आमी हांगा येयल्या मागपाक की तुमकां तुमच्या सपोर्टाक म्हणून. पण म्हाका दिसता खंय तरी हे आमदार आनी कावन्सिलर खंय तरी फूट घालता. हे आमदार कावन्सिलर ह्या म्हापशा खातीर नान हे फक्त बिल्डर लॉबीच्या हितून आसात आनी जे शॉपां बिपां खंय बांदतात म्युन्सिपाल्टी शॉपाचे कलेक्शन कोणाचे पयशे घेवपाचे कलेक्शन हितूनच गुंतलेले आसात. सो आमी हेच्या फुडें ह्या कावन्सिलाचें इलेक्शन आसलें पळय तेन्ना आमी लोकां कडेन वयतले दाखयतले काय हे कळलें आसा. आनी आमदारान सांगलां की जे कावन्सिलर दुबय गेल्ले पळय परत उलयता. कारण म्हापशा जेन्ना बुडलेले पळय तेन्ना हे दुबय गेल्ले भोंवपाक. दुबय गेल्ले तेन्ना आमदारान सांगलें की ते आपले पयशे मोडून गेले. म्हाजो चॅलेंज आहा तेका कळ्ळें. आमदारान ह्या कावन्सिलराक जे दुबय गेल्ले त्या कावन्सिलराक घेवन बसचे आनी तिकीट आनी आपलो स्टेटमेंट दाखोवचो की हे तिकीटी आमी काडल्या म्हणून आपल्या एकावंटांतसून कळ्ळें. आनी तेन्ना उलोवपाचें तेन्ना दाखोवपाचें कितें बेश्टेच तुमी स्टेटमेंट करना की तेंच्या पयशान गेल्या. म्हाका दिसता हे जे कावन्सिलर रुलींग आसा पळय ते घरांतले म्हाका ते निस्ते सुद्दां आपल्या पयशाचे हाडिना अशें आयकूंक येयलां आमकां कळ्ळें. म्हाजी सुद्दां हाडिना घरान ते सगळे हांगांतल्यान घेवन वयता. आनी हे बाजारकारांक खबर आसपाक जाय हेंची युनिटी जाय सारकी. हेच्या पयलीं तांकां आमचो डेप्युटी CM आहलो बाबूश तो अर्बन डेव्हलपमेंट आहलो जाल्यार आयज आमी पळयता इतले व्हडली पदां घेवन म्हापशाची की उदरगत जाल्या ती उदरगत अशीच पळोवपाक जाय म्हापशाकारांक काय आनी कितें करपाक जाय की लोकांनी. हांव मागता की विदेश कामतान जो सॅनिटायझेशन टॅक्स म्युन्सिपाल्टीन लादला म्हापशेच्या व्यापाऱ्यांचेर आनी व्यापाऱ्यांचेरूच न्ही तर पूर्ण म्हापशेकारांचेर. सॅनिटायझेशन टॅक्स म्हणजे कितें गार्बेज टॅक्स सोंप्या भाशेन. सो आज जर म्हापशान वचून पळयत जाल्यार सगळे कडेन गार्बेजीचें साम्राज्य आसा. हो सॅनिटायझेशनाचो तुमी टॅक्स घेता तें बरें आसा. ती गार्बेज पयलीं साफ करा आनी हे गार्बेज साफ करपाचें थंयच सोडला. थंय गार्बेजींक किडी पडल्या अक्षरशः. आनी हांगा जर पळयत जाल्यार हे 5-5 वर्सांचो टॅक्स एका बरोबर कलेक्ट करूंक सोदता. व्यापाऱ्यांनी हरशीं
खूब पयलीं पासून तांणी आमदारा कडेन वचून आनी कावन्सिलराक आनी म्युन्सिपालिटीन खास करून चीफ ऑफिसर हांकां सगळ्यांक मेळून हे मार्केटींग म्हापशा मार्केटींग फेडरेशन आसा तांणी तांचें जें असोसिएशन आसा तांणी वचून तांकां सुद्दां मागणी केल्ली हाज्या पयलीं की बाबा रे हे टॅक्स आसा ते आमी एका हरवा इतलो भरूंक शकना आनी हो आमचेर अन्याय जावन आसा कारण तुमी जे ट्रेड लायसन्स आसा ताका उशील लायता ते तुमी 2-3 वर्सां हांगा दिना आनी तुमी टॅक्स लायता तो ट्रेड लायसना बरोबर टॅक्स आसता तुमी ट्रेड लायसन्स दिना ही तुमची मिस्टेक म्युन्सिपालिटीची पूण आज तुमी 5 वर्सांचो एकदम वसुली करूंक सोदता हें साप चुकीचें आसा आनी म्हाका दिसता पूर्ण म्हापशेकारांक सुद्दां ही विशय कळूंक जाय कारण थोड्यांक मातशें कन्फ्युजन आसा तांकांय कळूंक जाय की हो सॅनिटायझेशन म्हणजे गार्बेज टॅक्स आनी हो गार्बेजीचो इश्यू आसा आनी गार्बेजीचो टॅक्स जो कलेक्ट करता तो बरो आसा म्हणून अवाढव्य टॅक्स तांणी लायिल्लो आसा आनी दुसरी खास करून गजाल हांगा सांगची म्हाका दिसता की म्हाका एक्चुली जेन्ना हांवें वाचलें तें आनी म्हाका सांगलें कोणें की 23 तारखेक म्हापसा बंद करता तेन्ना म्हाका बरें दिसलें कित्याक जावं म्हापशेकारांक जाग आयली म्हणून म्हापशेकार आज उटिल्ले आसा म्हणून कित्याक इतलो ते म्हापशान कितेंय जावं कोणूच उटिल्ले ना कोणाक पडिल्लें नासता आमीच 4-5 जाण उलयता पुणून जे हांगा व्यापारी आसा कित्याक म्हापशा इज नोन एज मार्केट सिटी व्यापाऱ्यांची सिटी अख्ख्या जगप्रसिद्ध एका टायमार आशिल्ली म्हणून आज हे दुर्दैव की आज झालं ते म्हापशेचें जालां ते पळोवन आनी व्यापाऱ्यांनी खरें म्हणल्यार खरेंच हाज्या विरोधान आवाज उठोवंक जाय आशिल्लो आनी आज ते आवाज उठोवंक फुडें सरल्या म्हणून जशें भिकेन सांगलां की तांचो काँग्रेस पक्ष आसा शिवसेना आसत आनी बाकीचे जितले हांगा आमचे मेंबर आसा आनी जितले म्हापशेकार आसा तांचे वतीन आमी सांगता की ह्या व्यापारांक आमचो पूर्णपणे पाठिंबो आसा आनी तांणी हे एक दीस करून दाखोवचें कारण हाज्या पयलीं तांणी तशेंच केल्लें की जाहीर केल्लें की आमी बंद करपाचें आसा आनी मागीर तडका फडकी CM आयलो हांगा म्हणजे आज म्हापशेची परिस्थिती पळया की कावन्सील इज आमी म्हणटा लोकल बॉडी एक सेपरेट गव्हर्मेंट आहे लोकल गव्हर्मेंट पूण ते आसतना CMाक येवन म्युन्सिपालिटीन बसचें पडटा आनी हांचो प्रश्न सोडोवपाक CMाक आश्वासन दिवचें पडटा आनी CMान आश्वासन दिवन सुद्दां ते ढोबळ आश्वासन ठरता थोड्या दिसांनी अशी परिस्थिती आज गोंयांत आयिल्ली आसा म्हणजे हांगचो आमदार हो पूर्णपणे निष्क्रीय आनी फेल ठरिल्लो आसा आज जर आमी पळयत की CMान येवन हांगा तांकां सांगलें तांची समजूत काडली आनी मागीर रोखडेच व्यापाऱ्यांनी सांगलें की आमी करिना म्हणून हो जो बंद आहा तो पाळिना म्हाका दिसलें परत अशें तुमी का खबर आसा हांगा म्हाका कळना हांगा प्रॉब्लम असो जाल्लो आसा म्हापशान तरी की हांवें पळयलां की आमी फोटोन घेवपाक तयार जाल्या तुमकां खबर आसा की तो येता आनी आश्वासन दिता दुसऱ्या दिसा तें आश्वासन पाळिना आनी तुमी तरी प्रत्येक फावट हे जे तुमचे जो हे प्रकरण सॅनिटायझेशनाचें चालू आसा तें नवें प्रकरण न्ही हे 2-3 वर्साचें प्रकरण आसा आनी 2-3 वर्सां तुमकां सेगीत जर आश्वासनां दिवन पाळना आनी तुमी तरी ताचेर विश्वास धरता आनी हांगा कोण मुर्खट धरता हे तुमीच समजुपाचें पूण आतां जर तुमी फुडें सरल्या आमी सगळ्या व्यापाऱ्यां बरोबर आसा आतां भिकेनूय म्हणलां आनी खूब जाणांक हांगा खबर आसा हांगा आमी पळयत जाल्यार पळय आज फेरीचे हांगा बसता जे वेंडर बसता तांकां काडिल्ले आसा म्हणून राजकारण कोण करता हे म्हापशेकारांक कळूंक जाय की आज पळय वेंडर्स आसा तांकां काडल्या कित्याक काडल्या की तुमी त्या संपान सहभागी जावं नाका नाल्यार तुमकां कायमचे काडटले हे दाखोवपा खातीर आज वेंडर काडल्या आनी अशा तरेच्या धमकेचे आनी फुटाफुटेचे राजकारण हे मार्केटान सुद्दां चलिल्लें आसा आज काल हांव पेपरां सुद्दां वाचिल्ले आनी न्यूज सुद्दां पळयल्ली की म्हापशाच्या सगळ्या व्यापारांक आमचो डेप्युटी स्पीकर आनी जो म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा ताणें आपल्या कॅबिनान आपोवन व्हेल्लें आनी थंय तांची बैठक घेतली अरे तूं म्हापशेचो आमदार मरे म्हाका कर आमदार हांव हांगा टेबल लावन बसता आनी आपयता व्यापारांक तुका थंय आपोवचें पडटा कॅबिनान तुज्या घरा सुद्दां न्ही म्हणजे तांकां तुका घरा आपोवपाचें ना तूं तांकां कॅबीन दाखोवप तांकां पिकनिकेक व्हरून बेश्टें आश्वासन दिवंक सोदता अरे तुका CM आयलो तूं स्वता डेप्युटी स्पीकर म्हणटा मरे गोंयचो मागीर तुजे कडेन कांयच जायना हांव सांगूंक सोदता हो आपल्या निष्क्रियतेचें जें खापर आसा ते व्यापाऱ्यांचेर फोडूंक सोदता ताणें जो आरोप केला की व्यापारी हांगा राजकारण करता म्हणून हांगा राजकारण हो जोशुआ डिसोजा आनी ताजे जे म्युन्सिपल कावन्सील आसा ते राजकारण करता आज वेंडर काडपाचें राजकारण कोणें केलां आनी तो ती राजकीय भाशा उलयता पळय ती पोन्नी जाल्या कित्याक ताका पळोवंक जाय म्हाका दिसता तो बाळकडू पळय ताजें आसा ते शिकला तो की ते विरोधकांची चाल विरोधकांचेर दुखलप हे आतां राजकारण केलें हे पोन्नें राजकारण जाल्लें आसा हांगा कोणूच विरोधकाची चाल ना हे व्यापारी जे आसा ते आपलो प्रश्न घेवन आंदोलन करूंक सोदता आनी आमी फक्त तांकां सपोर्ट दिल्लो आसा
हांगा कोणूच विरोधकांची चाल ना. विरोधकांची चाल आशिल्लेली हे आंदोलन खूप पयलीं आमी करपाचें. पूण ते व्यापारी तांचो जो प्रश्न आसा आनी म्हापशेकारांचो जो प्रश्न आसा ते घेवन ते फुडें सरिल्ले आसा आनी फक्त आपलो जो दोश आसा निश्क्रियतेचो तो तांच्या माथ्यार मारपाक तो म्हणटा राजकारण करता. आनी हांव एक शेवटचें सांगूंक सोदता की आमी भारताच्या देशाचें सुद्दां राजकारण पळयत जाल्यार फ्रिडम फायट ही एका टॅक्सा खातीर चालू जाल्ली आनी तो टॅक्स म्हणल्यार मिठाचेर टॅक्स लागिल्लो आनी सत्याग्रह करचो पडलो आनी थंयच्यान ती नांदी आशिल्ली. तशी म्हापश्या सुद्दां घराणेशाही मुक्त करपा खातीर म्हाका दिसता हे टॅक्स आसा ती नांदी आसा. पूर्णपणे ताका पाठिंबो दिता कारण सॅनिटायझेशन हो जो विशय आसा हो प्रलंबीत विशय आसा टॅक्साचो. कारण तांणी ते म्हणटा की आमकां 4-4, 5-5 वर्सां जे आमकां टॅक्स तुमी घेवंक ना ही म्युन्सिपालिटीची चूक आसा. कारण ट्रेड लायसन्स म्हणटा ते म्युन्सिपालिटीन इश्यू करून नाशिल्ले. सो एका बरोबर तुमी इतलो टॅक्सूय घेवं नाका आनी दुसरें म्हणजे टॅक्स जो आसा तो कमी करपाची गरज आसा. कारण म्हापशा भर आमी पळयत जाल्यार टॅक्स हो खंय वता हो प्रश्न म्हापशेकारूय विचारता. जितेश बाब सगळे आमकां दाट ती अशी जावपाची शक्यता आसा. अशी शक्यता न्ही. 100% तूं म्हणटा तें सारकें. आज जे षडयंत्र चल्ला फुटाफुटीचें राजकारण व्यापाऱ्यां मदीं चल्ला करप हे हाज्याच खातीर चल्ला की 23 तारखेचो जो बंद हांणी पुकारला तो फेल ठरोवपाक आनी फोल ठरोवपाक. पूण म्हजी मागणी तीच आसा की दाखोवन दिया की म्हापशेकार जागे जाल्ले आसा. तुम्ही ते आयकून तांची भरडकथा आयकून आनी ती ढोबळ आश्वासनां परत परत घेवन स्वताकूच फटून घेवंक तयार रावं नाका हें म्हजें म्हणणें.